कसं घे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें जो IITची इश्यू आसा जो कोडार ते शिरोड्या मतदारसंघा गांवां प्रत्येक गांवचे लोक उठलेले आसा की आमकां IIT नाका म्हणून. जाल्यार जेन्ना आमी तांकां दिलो रिव्होल्युशनरी गोवन्सान ताका दिलो आमी रिगांनी तांकां मिटिंगेक सांगलेलें की कशें फुडें वचपाचें. तेन्ना आमी तांकां एक सजेशन दिल्लें ग्रामसभे आमी सगळे प्रत्येक गांवचे लोक सायन मारया आनी एक स्पेशल ग्रामसभा घेवया म्हणून. आनी सेकेंड जी कॉपी आसा जी कोमुलदाद बॉडी जी पणजे एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस कोमुलदाद सेंट्रल झोन थंय एक दिवया म्हणून. जाल्यार जी फर्स्ट कॉपी आसा गांवचे लोक आनी बाब आमचो प्रज्योत आसा जो बेतोडेचो आमचो तेणी पंचायती दिल्ली आसा इनवर्ट केल्ली आसा. आनी सेकेंड कॉपी जी आमी आयज जे पणजे एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस ऑफ कोमुलदेट सेंट्रल झोना इनवर्ट करपाक येयल्ले आसा. सो आमी इनवर्ट केल्ले आसा आनी आतां भायर येवन आमी बायट दिता. लोकांक एकूच सांगूंक सोदता गांवचे लोक एक जाल्ले आसा आनी तशेंच एक जावन हो आमचो जो मुवमेंट आसा हो आमकां फुडें व्हरपाक पडटलो. कित्याक हे जे लोकल MLA आसता जसो आमकां शिरोड्या मतदारसंघात सुभाष शिरोडकर आसा ताका लोकांचें पडलेलें ना. ताका IIT जाय आशिल्लें तेगे दोंगर आसा बाकी कडेन कितलो जागो आसा ते तेणें आपली सारकें वेवस्थीत दवरून जे कश्टकरी आसा जे गरीब लोक आसा म्हणजे बहुजन समाजाचे ट्रायबल लोक आसा तेंचे खंय तरी घात घालपाचो कित्याक ते लोक खंय तरी ओगी रावता अशें दिसलें तांकां. पूण आयज प्रत्येक गोंयकार उठलेलो आसा प्रत्येक गोंयकार आयज उठलेलो आसा आनी आयज प्रत्येक आवाज काडटा की आमकां IIT नाका म्हणून. आमी हेजे पयलीं पळयलें मेलावली पळयले थंय आमचे बहुजन समाज ट्रायबल लोक आसलो तेणी आवाज काडलो जावं मागीर काणकोण गेली जावं सांग्यार गेली जावं धारबांदोड्यान आयज शिरोड्या प्रत्येक आयज आमकां सपोर्ट लोक तांकां कोडा गांवच्या लोकांक तेंका दिता. आनी आमी तेंचे वांगडा आसतले जेन्ना रिव्होल्युशनरी गोवांस खंय तरी खंयच्या प्रोटेस्टार जेन्ना आमी मुवमेंटार जेन्ना तेंका दिता तेंच्या वांगडा कंटिन्यू आमी स्टार्टींग ते लास्ट पर्यंत आसता. आनी आमी खुबशे जे आमचे बाकीचे आमचे सगळे जे ऑफिशियल आसा थंय विजीट दीत आसा लोकांक मेळत आसा आनी लोकां कडेन रिस्पॉन्सिबल मेळटा. लोकांक आमी सांगलां आमी एकवटीन हो जो आवाज आसा हो आमी फुडें व्हरया आनी जी IIT आसा थंयच्यान धांवडून घालुया म्हणून. तशेंच मागता म्हाज्या वांगडा प्रज्योत आसा प्रेमानंद भाऊ आसा जावं रुपू भाऊ आसा सो हांव प्रज्योता कडेन मागता फुडली डिटेल्स उलोवची म्हणून. तर तुमी पळोवंक शकता आमी लेटर आसा ते ऑब्जेक्शन आमी सबमीट केल्लें आसा एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुलदाद आनी तशेंच शिरोडा मतदार तशें आमच्या गांवांत खुबशे लोकांचे फायनी आसा जे तुमी पळोवंक शकतात. हें ऑब्जेक्शन आमी घरान भोंवन लोकां कडेन उलोवन जेणी IIT कोडरा गांवांत नाका म्हणून लोकांनी सायन मारलेली आसा आनी मॅक्सिममचे लोकां कडल्यान एकूच आमकां आयकोंक येयलें की ही IIT कोडरान नाका. आनी कारणां खूब आशिल्लीं जशें की पयलें कारण म्हणटा तें वायल्ड लायफ आनी जो नेचराचेर डिस्ट्रक्शन ही गोश्ट आसात. तेज्या भायर एग्रीकल्चर जे ST समाजाचे लोक जे STचे जे एग्रीकल्चर करता थंय रोवन कसून हे जमनीर खाता इतलीं वर्सां ते जाणटे पासून आज पर्यंत ते हे जमनीचेर रोवन खाता जाल्यार ते लोकांची जमनीचो प्रश्न आसा सध्या STच्या सरकाराची नजर सध्या प्रत्येक जाग्यार ज्या जाग्यार IIT प्रपोज करता फुडें वयता त्या जाग्यार प्रत्येक जाग्यार STच्या जे लोक रोवन खाता तेजेर नजर पडलेली आसा BJP सरकाराची. जाल्यार हेजेर आमचे निशेध आसा. तशेंच एक गजाल सांगूंक सोदता की ही कोमुलदाद ऑफ कोडार आसा तेचे कमिटीचे जे सुशांत गांवकर आसा तेणी पयर एक बायट दिल्ली की हे जे कोडार जो प्लॅट्यू आसा तो फूल बॅरन लँड जावं रॉकी लँड थंय कल्टिवेशन करूं शकना अशें तेजो स्टेटमेंट आशिल्लो. जाल्यार तो 95% तो बॅरन लँड म्हणटा तो रॉकी एरिया म्हणटा. जाल्यार तेका सुशांत गांवकर जो आसा तेका एक सरळ सांगूंक सोदता हांव हेज्या पयलीं तुका शिटकावणी दिल्ली हांवें आनी हेजे फुडें दितलो आतांय दिता की तूं STच्या लोकांच्या ह्या जाग्याचेर लक्ष दवरूंक वचो नाका. तेणी थंय कसयल्लें आसा कसयली तेजी जमीन म्हणटकीर जागो हो तेंचो तेणी इतले वर्सां तेंचे जाणटेले आयज पर्यंत थंय रोयत येयल्या हो तांकां थंय हक्क तेंचो मेळोंकूच जाय. तांकां जे पर्यंत फक्त IITच न्ही हो हक्क तांकां तेंच्या जाग्याचो हक्क तांकां दी पर्यंत आनी तांकां मेळा पर्यंत आमी तेजे वांगडा आसतले आरतीपी. तशेंच हो सुभाष शिरोडकर
जो अजून पर्यंत मिडियाक लिपोवन भोंवता, खंयचोच तेजो कांय स्टेटमेंट ना हेजेर, हो लिपोवन भोंवता ह्या IITच्या प्रश्नाचेर, खंयच कोणाक कांय सांगना. अरे बाबा तुका कितें भंय दिसता, जनतेक फेस करपाक भंय दिसता, हे फावटी चवथीकूय बॅनरूय लावना तुवें, दिसता म्हाका, कळटा की तूं भिला हे जनतेक, तूं फुडें सरना. आनी ही BJP सरकाराक ही एक लॉटरी लागलेली आसा, जी स्वार्थ सगळे जाण काडटा पूण अजून कोणाक लागलेली ना. विश्वजीत राणा कडेन पावली, बाकीच्या कडेन पावली जाल्यार ही अजून स्वार्थ लागना. सुभाष शिरोडकर ही स्वार्थ आपल्या नांवार करूंक सोदता आनी आपल्या पेन्शनाचो प्लॅन तयार करूंक सोदता. जालो जाणटो, आतां पेन्शन प्लॅन तयार आसा तेजो, पूण तुका हें आमी तुजें हें साध्य जावपाक दिवपाना. आनी सुशांत गांवकर तुकाय सांगता, जो अत्याचार तुवें हे ST समाजाचेर चलयला कसमशेळ कोड्रा हे गांवांत, तुजी हुकूमशाही आमी बंद करतलेच. कारण की खूब पयलें आमी, कोणा कडेन जाली ना तुजी हुकूमशाही बंद करपाक. आतां आमी आसा फुडें सरल्या, तुजी हुकूमशाही बंद करतले आनी लोकांक हो हक्क दिवन आमी रावतलेच. तशेंच प्रमोद सावंताकूय सांगता, हो तुजो पळय कालूच एक स्टेटमेंट केल्लो, हो तुजो भाड्याचो बैल आसा पळय सुभाष शिरोडकर, हेजो कान वोड पीळ म्हणून परत एकदां सांगता, तेका कानाक पीळ घाल आनी ही IIT हांगासरल्यान व्हर आनी तुजे घरा व्हरून थंय सोड, सावंतवाडी काय खंय थंय. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार सगळ्या गोंयकारांक. आज गोंयांत परिस्थिती कितें चल्ल्या ती पळयात तुमी आनी विचार करी सारकी गोश्ट आसा. आनी हांव खास करून जे गोंयभरांत जे ट्रायबल लोक आसा तांकां उलो मारूंक सोदता. म्हणजे आज जो अन्याय जाता, अत्याचार जाता, तो ट्रायबल लोकांचेरूच जाता. आनी गोंयभर जे ट्रायबल लोकां कडेन जमनी आसा त्यो खंय तरी कालांतरान तेंचे कडेन पोजेशनान आशिल्ल्यो, पूण त्यो खंय पोजेशनां आसून सुद्दां रजिस्ट्रेशन तांच्या नांवार जाल्लें ना. म्हणजे खंय तरी हे ट्रायबल लोकांक आजून पर्यंत अशिक्षीत दवरले आनी फुडें अशिक्षीत दवरून सुशिक्षीत जावन सुद्दां तांकां फटोवपाच्यो गजाली आज गोंयांत चल्लेल्यो आसा. जर त्यो जमीन, कोडार जी जमीन आसा 14 लाख स्क्वेअर मिटर आनी ते ट्रायबल लोकां कडेन पोजेशनान आसा जाल्यार हो सरकार ते पोजेशनान तांकां फायनल जी ऑर्डर आसा ती दिवपाक कित्याक फाटीं फुडें जाता. सो आतां गोंयकारांनी जे ट्रायबल लोक आसा गोंयभरांत, जावं बहुजन समाजाचे लोक आसा खास करून, आनी जे कश्टकरी लोक म्हणटात, त्या लोकांक न्याय मेळपाक हो सरकार आज 60-62 वर्सां कित्याक डिले जाता, हे मोठो प्रश्न जो आसा. म्हणजे जर तेंचे कडेन पोजेशन आसा जाल्यार तांकां ते प्रॉपर फायनल लिगल पोजेशन तेंचे कडेन येवपाक जाय आशिल्लें. आनी तेंचे कडेन ज्यो जमनी आसात त्याच जमनीचेर हे सरकाराचो दोळो आसप म्हणजेरूच हे सरकाराक जे त्यांची लायव्हलीहूड आसा, म्हणजे पोटोपाण्याचो जो प्रश्न आसा, खंय तरी मारून उडोवपाचो प्रश्न आसा, तेका लागून गोंयभरचे जे लोक आसात, जे समविचारी लोक आसा, बहुजन समाजाचे लोक आसा, तेंच्यांनी आज खंय तरी जागृत जावपाची गरज आसा. आनी जी रेव्होल्युशनरी पार्टी आसा ती तरी आमी जे सगळो फूल विंग आसा ते लोकां बरोबर रावतले आनी ते लोकांक जो पर्यंत न्याय मेळना तो पर्यंत आमी फाटीं रावपाना, इतलेंच आयचे घडये सांगूंक सोदता. देव बरें करूं.